काँग्रेसचे खडेगाठ फुडारी बंटी पाटील हांच्या चल्याचे काल मुंबय लग्न जाल्ले। थंय जमिल्ल्या काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डाच्या फुडाऱ्यां मदीं गोंयचे विशीं उलोवणी जाल्ल्याची खबर सुत्रांनी दिल्या। ह्या लग्नाक काँग्रेस पक्षाचे अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हजर आशिल्ले। लग्नाक आमंत्रण दिल्ल्या मदीं काँग्रेसचे गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरे आशिल्ले। लग्नाक बशिल्ले कडेन गोंयचो विशय तेन्ना आयलो जेन्ना गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार आनी फुडारी अर्चित नायक, विकास प्रभुदेसाय थंय पावले। गिरीश चोडणकराक थंय आमंत्रण आशिल्लें, पूण तो तामिळनाडू वेंचणुकांच्या बोवाळान आशिल्ल्यान पावूना। गोंयच्यान गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे अध्यक्ष विजय सरदेसायाकूय थंय आमंत्रण आशिल्लें। तांचे बरोबर दुर्गादास कामतूय आशिल्लो। हें सगळें एकठांय आयलें तेन्ना थंय गोंयचें राजकारण आनी काँग्रेस पक्षा विशीं उलोवणी जाली अशें समजता। येता ते वेंचणुकेक गोवा फॉरवर्ड पक्षा बरोबर युती करपाचेरूय हे वेळा उलोवणी जाली। आतां ह्या मॅरेज डिप्लोमसीचो परिणाम फुडें कितें जाता तें पळोवया। तुमी पळयतात GNH।